कितेंय चलता न्ही. आज गोंयांत पुलीस आहा खंय रे? पुलीस म्हणटा ते तांकां पर्सनल प्रोटेक्शन, ते लुट्टात, ते जॉबाक नोकऱ्यो विकतात आनी तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक तांकां चोरांक पुलीस आहा. पुलीस प्रोटेक्ट कोणाक करतात? चोरांक प्रोटेक्ट करतात. चोरयो जाता, कितल्यो चोरयो धरता पुलीस? सांग म्हाका तूं. कोण गोंयकार सेफ आहा? आज ते उलयतात बांगलादेशी आयल्या, हे आयले, ते आयल्या. हे व्हडलो धेंप्यालें घर चोरलें मरे, कितल्या जाणांक धरले? तो दुसरो कोण दोतोर धरलो, म्हापश्यां चोरले, ताजे खंय जालें? वास्को जालें, खंय जालें? कोण पुलीस नाच, पुलीस म्हणटी वस्त ना खंय आहा? आनी पुलीस कोण वयल्यान जी मॅसेज येता ती फॉलो करतात आनी ती फॉलो केल्यार तो पुलीस थंय उरता आनी ताका पोस्टींग मेळटा. ही प्रथा जाल्ली आहा आनी ही इस्टॅब्लीश जाल्ली आहा. आयज ते 39 ए अगेन्स्ट हांगा करता म्हणटा, सो त्या बाबतीन तुमी कितें उलयता? पळय, 39 एचेर हांवें पयलीं खुबदां स्टँड घेतिल्लो आहा. हांव टावन प्लॅनिंग मिनिस्टरूय आशिल्लो. 39 ए हें मॅटर आतां कोर्टान गेल्लें आनी 39 एचेर ऑलरेडी सिमिलर सेक्शन 17(2) स्टे आला. सो म्हाका दिसता 39 A will be decided by the courts very soon, first. Second, म्हजो सदांच स्टँड आहा की there should be a regional plan. Without a regional plan, case to case changes, तूं म्हणटा तुवें तेन्ना 16 बी केल्ली, हांवें म्हाका करची पडटाली, कित्याक हॉरायझन पिरियड आशिल्लो. 2017 चार वर्सां उरिल्लीं 21 जावपाक. So that horizon period of the regional plan 2021 was there for 4 years. So 4 years I couldn't be sitting doing nothing. So therefore that was brought. And in any case, we had just done 32 cases. Those 32 cases have been rescinded. So where is the issue? So the need is to have a regional plan. Without a regional plan, this type of case-to-case changes will keep happening. Piecemeal changes जेन्ना जाता तेन्ना प्लॅन डेव्हलपमेंट जायना. This is a held option in planning. This is the thumb rule की पीस मील चेंजीस करप म्हणल्यार प्लॅन डेव्हलप करप, प्लॅन डेव्हलपमेंट करप ना. आनी प्लॅन डेव्हलपमेंट जर गोंयांत विकास म्हणतो कितें मुख्यमंत्री म्हणटा, विकसीत गोंय बी म्हणटा, विकसीत जातलें जाल्यार तुवें प्लॅन डेव्हलपमेंट आसपाक जाय. ताजे खातीर रिजनल प्लॅन करचोच पडटा. मॅटर सब ज्युडीस टेक्निकली सगळें खबर आसा. सो जेन्ना आमी 39 ए म्हणटा, जरी तो कोर्टान आसलो तरी कोर्टा भायर जर कॅबिनेट डिसिजन घेवन कितें जावंक शकता काय न्हू? ते कॅबिनेटाचेर ना, हांव कॅबिनेटान ना. पूण जाता. कॅबिनेट कितें करतलें तें म्हज्यान सांगूंक जायना. सेम कॅबिनेटान 39 हाडिल्लें न्ही. सेम कॅबिनेटान कित्याक 39 हाडिल्लें तें कोणाक सांगूंक ना. आमी जेन्ना एसेंब्लीन थंय बॉम्ब मारली की तुमी जी सेक्शनां हाडटात which are only new wine in old old wine. Bottle old wine, ते तुमी करूंक सोदतात ते तेन्ना उत्तर ताका आशिल्लें, 17(2) म्हळ्यार कितें? सेम. 39 ए म्हळ्यार कितें? सेम. आयपीबीन चेंजीस जाता त्यो कितें? सेम. सो सब ज्युडीस मॅटर आहा तेन्ना तेंच्यांनी करूंक जाता तें? कितें? कन्वर्जन करूंक तुमी जाता. कॅबिनेटानूय सब ज्युडिसान आसतना पळय, ओडीपी आरपोरा पार्रा ओडीपी आसतना matter had gone to court. थंय ते एक कंडिशन घालतात की subject to subject outcome of the court. So that is a practice followed because of directions of the court. So they can do that. So if the cabinet want now to put in If on the own cabinet land- wants, but I don't know what the cabinet wants. I am not the right man to decide. I can only demand that the cabinet should make a regional plan. But I am not in the cabinet to say if the cabinet wants. How do you know that the cabinet wants? And if the cabinet wants, why is the cabinet not doing it? Why are they bringing people on the road? तो रिजनल प्लॅन हो तुमी ऑपोजिशन म्हणून डिमांड करतले आतां हांव हे? सदांच करीत आहा मरे. ओपोजिशन म्हणून करतले म्हणजे आमी उलयल्ले आहा मरे. हातून नविदाद कांय ना. हातून हे हे कालचें दुयेंस चालू आहा. नविदाद कितें आहा तातूंत? नविदाद कांय ना. कलयुग म्हणून विरेशाक कितें तुमचें सजेशन आसतलें? आमी पळयता की ताणें हंगर स्ट्रायकाक बसला, तो ताजो डिमांड स्वता तागेल्या जिवाक त्रास जाता हांगा, तर तुमचो कलयुग तो. सो तुमचे म्हाका वटेन दिसता विदेशान कितले सेन्सिटीव हो सरकार आसा तें तकलेन भान दवरून आपले सावदीचे विचार करून करूंक जाय. कित्याक आतां ताका मॅन हँडल केला is a wrong thing. He has made a this that fast. आपूण फास्ट करतो, फास्ट करपाकूय इम्प्लिकेशन्स आसा. मनीस तो, देव न्ही तो. आनी हे जे मनशांनी कायदो केले हे मनीस न्ही, हे देंवचार हे. हांकां मनीसपण आहा? मनीसपण आसा अशें दिसता तुका? अरे, ते गांवांनी ते गोवा के शहर में हम आये म्हणटात पळय, तशें करतात मरे ते. ते गांवची गांवाची शहरां करपाक लागल्या मागीर. ओके. हा, गांवाची शहरां करूंक लागल्या ते. So my point is very clear that technically speaking, this matter being sub judice, ते कंडिशनल ते करतात तातूंत चूक ना. कळ्ळें तुका न्ही? चूक ना म्हणल्यार तांणी कंडिशन घालतात based on the outcome of the case म्हणून. तुमी कन्विन्स करूंक सोदतले एका एमएलए की ताणें हंगर स्ट्रायक कॉल ऑफ करता म्हणून? ना, म्हाका हाका आमच्या निलेशाक म्हजी तरी एडवायज आहा की हो सरकार इनसेन्सिटीव सरकार. हो पळयतलो तुजो प्रेशर कितलो मेरेन वता तो. आं, टेस्टींग करतले तुजे प्रेशराचें. ओ तुमकां तुमचे असले लोक जे मुखेलमंत्र्याक बी मातशे लागीं बी आसूंक शकता, जेंका तुमचो संपर्क चड आहा, तुमकां खंयच्यान तरी मॅसेज आहा की 39A cabinet decision घेवन रोल बॅक करतले, हें जर तुमकां खबर आहा जाल्यार तें करपाक फायदो आहा. म्हाका जाल्यार दिसता कितें इतले वर्सां आमी आतां बोवाळ मारीत आहा कोर्टान, कांय जावपाचें ना. कांय जावंक ना. आतां जर तुमकां एक प्रायर नोटीस आहा की हें जावपाचें आहा म्हणून, जाल्यार तुमी करून ते फायदो आहा. ना जाल्यार कोणाक सपनां पडपाचें? सांग बरोबर. ओके.